आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। पिळगाव येथील सुमारे 12 शेतकऱ्यांना नुकसान भरपाईचं वितरण करण्यात आलं। आमदार प्रेमेंद्र शेठ यांच्या पाठपुराव्यामुळे ही नुकसान भरपाई मिळाल्याचं सांगत शेतकऱ्यांनी आमदार तसेच वेदांता लिमिटेड कंपनीचे आभार मानले। आमची शेतां एफेक्टेड आसली, पण हेजेर भरपूर बैठको जाल्यो, भरपूर डिस्कशनां जाली, मार्ग सुटना। सो आमी 10-11 जाण शेतकार एकी कडेन आसले आनी तो एक ग्रूप घेवन आमी चलताले, म्हणजे सालमानस जेटीचे आनी माटवाडा जंक्शन अशें मेळोन 11-12 जाण आमी एकी कडेन ग्रूप घेवन चलताले आनी कंपनी कडेन बैठको जाताल्यो। एक आमची सीएमान हांगा सीएमांनी आमदारान मिटींग एक रवींद्र भवनान घडोवन हाडली। ते मिटिंगेसून बरी चाल येयली, आमदारानूय बरो इनिशिएटीव घेतलो, सीएमानूय बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी बरी चाल येयली आनी थंयसून काम आमचें अशें फास्ट जावंक लागलें। तरी आसतना कांय अडचणी एग्रीमेंटाच्यो कांयशे कितें कंडिशनां आसली कितें आसली तें आमकां सारकी मान्य जायना आली आनी तेजेर तोडगो येना जालो। म्हणून आमी आमचे मय मतदारसंघाचे आमदार हेका उलो मारलो आनी आमचे मय मतदारसंघाचे आमदार जे आहा जे उलो मारतकूच सदांच फुड्यान हजर जाता। खंयच्याय टायमार आमी रातची 12 सुद्दां आमदारां वांगडा बैठक करून आमी हेजेर तोडगो काडपाचो प्रयत्न केला आनी केन्नाच आमदारान अशें म्हणूंक ना की बाबा अरे आतां ह्या टायमार तुमी खंय। तेन्ना आमी फोन केलो, फट करून फोन केलो, कितें जालां श्याम, हे घेता फोन। अशे तरेन आमदारान आमच्या खातीर फुडाकार घेवन आमकां जी 2-3 वर्सां लागली ज्या कामाक ती 2 वर्सां भितर 2 म्हयन्या भितर तेजो सुटावो केलो। आनी आयज आमी सगळे जे शेतकार आसले पळय, जे आमचे कॉम्पन्सेशना खातीर लढो दिय आसले, तो आमकां आयज काल आमच्या हातीन गावलो आनी हेचे सगळे मोठे श्रेय आमी आमदाराकूच दिता आमच्या। तशीच कंपनी कडेन आशीश म्हूण, मागीर सांबरेकार म्हूण, लिना बेनिशो सर हेंच्या वांगडा मिटिंग्यो जाताल्यो, हेंच्या कडेन आमचे उलोवप जाताले, खंय खंय तेंचे कडेन आमी नेटान उलयताले, ती आमचे कडेन नेटान उलयताली, पण आमी सदांच तेंचो खुर्चेचो मान दवरून तेंचे कडेन उलयताले आनी तांकां रिस्पेक्ट दिताले। केन्ना आमी अशें करूंक ना की बाबा वायट शब्द उलयले, बॅड वर्ड्स वापरले, हें केन्नाच करूंक ना। आनी तेंच्यांनी आमकां सहकार्य अशें नासलें की बाबा आशीश किंवा सांबरेकर हेंच्या हातीनूच सगळें नासलें की आमी मागलें आनी तेंचे कडेन आमकां काडून दिलें, अशें कांय नासलें। तांकां बी खंय तरी तेंच्या वयर टॉप मॅनेजमेंट आसता, तांकां थंयसर आमच्या खातीर एप्रुवल घेवचें पडटालें आनी ती तेंच्यांनी आमच्या खातीर इनिशिएटीव घेतले आनी आमच्यो कांय गोश्टी आमी कितें म्हटलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां हें करूंक ना, दुखोवंक ना। आनी सगळ्यान व्हडलो म्हटल्यार हो सगळ्यान श्रेय आमच्या आमदाराक वता। आमदारान इनिशिएटीव घेतलो म्हणून ह्या हेजेर आयज फायनली आमच्या हातीन पडलें। आमकां कोणी सांगलें सुद्दां बाबा तुमी आतां अशें करूं नाका, तुमकां आनीक मेळटले पयशे, हे तुमी पयशे तुमकां लॉसान वयता तुमी, आमी दुसरे भशेन हें करुया, आमकां इतले पयशे मेळटले। पण आमी तेजेर रावूंक ना। आमकां आमदारांनी सांगलें बेश्टे कसले एजिटेशनां करूं नाकात, रस्त्यार येवं नाकात, आमी बरे भशेन हो सुटावो करुया म्हणून आनी आमदाराच्या उतराचेर आमी चल्ले। आयज आमदार असो आहा की आमदारान जी कामां मय मतदारसंघात डेव्हलपमेंटाची कामां केल्या पळय ती खंयच्याच टर्माक ही इतली कामां जावंक नासली। आयज पंचायत सोड, एक खंयचो वाडो असो ना की ज्या वाड्यार आमदारान कांयच करूंक ना, हें कोणूच सांगूंक शकना। अशें की आमदारान हांगासरलें कांयच करूंक ना म्हणजे कोणाच्याच तोंडान करूंक शकना, असो आमदार आमकां गावला, असो लिडर आमकां गावचो, असो आमी सदांच विचार करताले। आमकां एक लिडर असो गावचो की आमी आमदारां वांगडा भरपूर काम करचें, भरपूर आमी आमदारां वांगडा वावुरचें आनी आयज ती संदी आमकां गावल्या आनी आयज ते संदीचो लाभ घेवन आमी आमदारां फाटल्यान रावतले, आमी आमदाराक जाय तेन्ना सपोर्ट करतले। जसो आमकां जेन्ना आमी उलो मारतकच आमदार येतात तसोच आमी आमदारां वांगडा रावतले आनी आमकां सहकार्य ज्या जाग्यार सहकार्य आमचें जाय त्या जाग्यार आमी सहकार्य करतले। ह्या विशयाक घेवन अजुनूय त्रस्त आसा, अजुनूय हेजेर मार्ग मेळोंक ना तांकां। पण अशा तरेन जर आमच्या भितर जर खंय तरी एक बऱ्या पद्दतीचे जर वाटचाली जर वाटाघाटी करून जर निर्णय जाता जाल्यार तेंच्यांनी सुद्दां फुडें सरचें, जे आयज पासून ह्या एप्रोच आमकां जावंक ना किंवा आयज पासून तेंच्यांनी खंय तरी बऱ्या तरेचे उलाव आमच्या कंपनी कडेन करूंक नासतले। अशा तरेचे ह्या शेतकारांनी हेंचो लाभ घेवन बाकीचे शेतकार आसा जांकां हे बेनिफीट मेळपाक जाय, हे मेळपाक लागून तेंच्यांनी सुद्दां फुडाकार घेतले जाता। हांव आयज परत एकदां मॅनेजमेंटाचे म्हणजे वेदांता सेसा कंपनीचे
मॅनेजमेंटाचे खूप आभार व्यक्त करता आणि आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री ज्याचो सनोदीत पुढाकार अशा बऱ्या कामां खातीर आसता तेंचे बी हांव आभार मानपाक सोदतां. शेतकारांनी जे सहकार्य केले आणि हो जो पुढाकार घेतलो त्यांचे सगळ्यांचे